काल घेतलेले ते आम्ही काल 400 डझन करून घेतले हिंगा मडगांव आनी घराडे ऑर्डर करीत जाल्यार सगळें हें कॅमिकल भितूर सगळें हितून कोण आहा आनी कितें आहा तें मातशें गव्हर्मेंटान पळोवपाक जाय कितें आहा पळया फाल्यां कॅन्सरान लोक मरपाक जायना तें हांव मुखार सरला कित्याक फाल्यां तर कोणाक कॅन्सर जाल्यार कितलो खर्च येता ते सगळे 400 रुपयाचे 40,000 काडपाक पडटले लोकांक त्यात गव्हर्मेंटान मातशें पळोवचें की कॅमिकल आहा काय कितें आहा तें आनी तेंकां सगळ्याक चॅक करचें हांगा पुणे आमगे गोंयचे आमी गोंयचे आपूस आंबो तो गोंयचो आंबो न्हू तो आपूस आनी आपूस हो कसो पिकयला आनी कितें केलां तें आमकां कांय कळना तेन्ना फूड ड्रग्सान हें येवन चॅक करचें हांगा जेको आमी घेतलो न्हू तेणें कितें सांगलें तुका तेणें म्हाका आपूस आपोव म्हणून सांगलो आनी आपूस म्हणून हांवें येयलो तो घराडे वळत जाल्यार हें प्रॉब्लम ते आमी कोणाको घेतलो तुवें तेच फाल्यां येतले म्हणटा ते देऊन गेले आनी कितले येतले फाल्यां फाल्यां कितले येतले फाल्यां सकाळ फुडें पळय येतले गेले जाले न्ही तुमी तेको घेतलेले ते हय हय पूण ते गोंयचे आमी न्हू नाही गोंयचे नाही भायले ते गोंयचे नाही